वंगाच्या अष्टांदू चवथ्या पासकाच्या काळाच्या आयतारान भितर सरल्यांत आनी हो चवथो आयतार जावन आसा आमकां बोरें गवळी हाचें चित्र आमकां दर एकल्याक फावो कोत्ता. आनी आयचें शुभ भोवतमान तर आमी बरे भाशेन वाचलें आनी आयकलें जाल्यार आमकां सगळ्यांक कळीत जाता तें म्हणल्यार जेजू आपलें बोरें गवळी कसो आमकां हें सोबीत चित्र आमच्या दोळ्यां मुखार हाडून दिता. आनी आयचें पयलें वाचप म्हणटा तें म्हणल्यार आमकां सणवण दितलो जाल्यार एकलोच तो म्हणल्यार पुनर्जीवन जाल्लो जेजू. आयचें दुसरें वाचप आमकां म्हणटा आमकां सगळ्यांक आपलीं भुरगीं जावंक देवान हें बाग आपल्या पुता उदेशी आमकां फावो केलें. आनी आयचें शुभ भोवतमान जो आमकां विशय आसा त्या विशया प्रमाणे आमकां कळीत कोत्ता तें म्हणल्यार जेजू आपूण बरो गवळी हें आमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाक दाखोवन दिता. आनी ह्याच बोऱ्या गवळ्याचेर आमी ल्हानशी लक्ष घातना आयच्या दिसाक ही घडणी सांगून हो विशय फुडें व्हरूंक सोदता. एक पावटूय एका राजा लागीं एक घोडो आसलेलो आनी हो घोडोय राजाक कसोच आयको नासलेलो. इतलींय मोस्तीपणां हो घोडो करी की राजाकूय खूब त्रास करी. देखूनच राजान म्हणलेंय कोणाच्या लागीं घोडटा जाल्यार ह्या घोड्याक तुमी बरे भाशेन ट्रेन करूंक शकतात. आनी जायते जाणां गिन्यांनी मनशांकूय ताणें आपोवन हाडले पुणूय कोणाच्या लागीं जावंक ना हे घोड्याक बरो ट्रेन करून एक डिसिप्लीन कसो मार्गदर्शन ताका दिवंक. पुणूय एक दादलो राजा मुखार आयलोय आनी म्हणूंक लागलोय राजा तुज्या घोड्याक हांव बरो ट्रेन करून मार्गदर्शन दिवंक तयार आसा. आनी ताणें म्हणलेंय पूण एक कायदो आसा तो म्हणल्यार हे घोड्याक हांव म्हजे सोबें व्हरून एक म्हयनो दवरूंक सोदतां. आनी राजान म्हणलेंय तूं सांगता तशें हांव करूंक तयार आसा तूं घोड्याक व्हरूंक तुका हांव दितां पूण म्हज्या घोड्याक एक म्हयनो जालो म्हणटच तुवें बरे भाशेन ट्रेन करून हाडलेलो म्हाका जाय. आनी हूंय ताणें ह्या घोड्याक व्हेलोय एक म्हयन्यानूय ताका परतून राजाशी हाडलोय आनी राजाय पडून अजाप जालो कोण परी हो घोडो सांगता तितलें आयकून घेता सांगता तशें कोत्ता. तर राजान विचारलेंय येदाल्ल्या सवे जाल्यार हें कशें घडलें तुवें हे घोड्याक ट्रेन कसो केलो. आनी तेन्नाच हो दादलो सांगूंक पडलोय तें म्हणल्यार राजाक म्हणलेंय हांव ह्या घोड्या सवे एक म्हयनो खूब जियेलो जे परी घोडो कोत्तालो तेच परी हांवें केलें जे परी घोडो जियेतालो तेच परी हांवूय जिवंक लागलो. आनी घोड्याक दिसलें हांव ताज्या मदलो घोडे एक कसो मनीस कसो जनवार कशें हांव ताज्या सवे वागूंक लागलो. आनी घोड्यान म्हाका मानून घेतलो आपलोच मनीस म्हणून जें कितें हांव सांगता तशेंच तो करूंक लागलो जें कितें हांव सांगता तशेंच तो जिवंक लागलो. आनी हे परी हे घोड्याक हांवें ट्रेन केलो. अय म्हज्या भाव भयणी दो आमची सगळ्यांची गोत अशीच कितें आमी बोऱ्या गवळ्याचें चित्र आयज दोळ्या मुखार हाडटना आमकां तीन सेगीत वस्तू आयकूंक मेळटात. बरो गवळी आमकां पयले सुवातेर आमकां दर एकल्याक एकूच सांगूंक सोदता तें म्हणल्यार आमी घडये मनीस जावन आमचें पातकी जिवीत जियेतात खरें पुणूय बरो गवळी आमकां पयली वस्त आमचें सभें कोत्ता तें म्हणल्यार आमकां बरें मार्गदर्शन दिता एक बरी वाट आमकां संवसारांत जिवंक आमकां दाखोवन दिता. हें आमचो बरो गवळी हे संवसारांत जियेतना आमचें सभें कोत्ता एक बरें मार्गदर्शन आनी बरी वाट आमचे सभें आमकां दाखोवन दिता. आयच्या दिसाक दुसरी वस्त हे बरो गवळी आमचे सभें कोत्ता तो म्हणल्यार आपल्या शेल्यांचो ताळो तो आयकून घेता आनी आपल्या शेड्यांक सदांच त्रासांक कश्टांक दुमाड्यांक आसतना आपलो बोलादीक वेट तो आमकां फावो कोत्ता. आनी आयच्या दिसाक म्हाका दिसता देवाचो पूत देव आमच्या सभें तशेंच कितें कोत्ता जेन्ना आमी कश्टान दुमाड्यान ताज्यो शेड्यो आसतना आमकां आपलो वेळ तो दिता आमकां घडये हें बरें मार्गदर्शन वो मोग आमच्या सभें दाखोवन दिता वो तो आपल्या शेड्यांक ओडकून घेता. ही जावन आसा दुसरी वस्त बरो गवळी आपल्या शेड्यां सभें केल्ली आमकां दिश्टी पडटा. आयच्या दिसाक
निमणी वस्त ती म्हणल्यार जे आयच्या वाचपांनी आमी आयकून घेतल्या. आमकां दिसता आमचो बरो गवळी जो आसा ताणें आमची सणवण केल्ली आसा. आमकां सगळ्यांक आपलीं भुरगीं कशीं जावंक आमकां भाग दिल्लो आसा आनी हेंच बरो गवळ्यान आमचें सभें केल्लें आमकां दिश्टी पडटा. देवान आपल्या एकल्याच पुताक एक बरो गवळी कसो आमच्या सभेन धाडलो. आपलो मोग आमचे सभें ह्याच बऱ्या गवळ्या सभें आमचे सभें परगोड केल्लो ही तिसरी वस्त आमच्या जिवितांत आयच्या दिसाक आमकां कळीत जाता. जाल्यार मागुया आमी दर एकली हेच बरें गवळ्याचें चित्र आमच्या नदरे मुखार हाडटना आमी एक बरे शेल्यो कशे जावन ताचेच मार्गदर्शन घेवन आमी ताचीच वाट चलूंक दर दिसाक दर घडयेक आमच्या आपोण्याक सोंपता तसलें जिवीत घेवन ह्याच बऱ्या गवळ्याचो उलो आनी तालो आयकून आमी बऱ्या शेवले कशे जावन ही संवसाराची यात्रा चलूंक आमकां दिरान बळ ह्या आयताराक आमी मागुया.